हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो फ्रेंड्स, आता न्हू मॉर्निंग 7 o'clock जाल्या आनी हांव म्हजो ब्लॉग आयज अर्ली मॉर्निंग स्टार्ट करता. ओके, आनी आयज 17th March. ओके, आनी आता न्हू फ्रेंड्स हांव रेडी जाला. आमी रेडी जाला आनी आतां भायर सरता वचपाक रेल्वे स्टेशनाचेर. ओके, खूंय वयता कितें तें हांव सगळें तुमकां मागीर सांगतलें ब्लॉगान. ओके, सो म्हजो ब्लॉग आख्खो स्टार्ट टू एंड पळया. आनी बॅकग्रावंड पळोवन तुमकां कमला आसतलें फ्रेंड्स न्हू, हांव खंय आहा तें. सो आतां न्हू आमी आहा वास्को रेल्वे स्टेशनाचेर. ओके, आनी पळय ही ट्रेन फाटल्यान दिसता तुमकां. ओके, ही ट्रेन आमची. सो आतां आमी भायर सरता. एक आमची ट्रेन आहा आय थिंक 8:40 कितें तरी. ओके, सो आतां आमी वचपाची वेलिंगकनी. ओके, सो मागीर तुमकां दाखयता म्हाका कितें शूट करूं मेळटा शूट करता आनी तुमचेशी हांव शेअर करतलें. ओके, हांव न्हू तुमकां पळय आतां मेळटा. ओके, आनी आतां न्हू रातची 11 o'clock कितें तरी जाल्ली आहा आनी आमी जस्ट आतां हे पळय पालक्कड जंक्शनार पावल्या. ओके, आनी आमची ट्रेन थांबलेली आहा. ओके, ही पळय ही आमची ट्रेन बॅकग्रावंडान दिसता पळय ती आतां कॉफी पिवंक रावली. ओके, सो आतां आनी 5 minutes to 10 minutesन ट्रेन सुटलेली. हाय फ्रेंड्स, सो आयज न्हू सेकंड डे. ओके, 18th March आनी आमी ऑलमोस्ट पळय वेलिंगकनी पावत येयल्या. आफ्टरनून जाली 12:15. सो आनी 5-10 minutesन पावतली वेलिंगकन चर्ची कडेन. आनी हो भायलो व्यू आफ्टरनून टायम बरो आहा सामको. बरी हिंगासर झाडां आहा, बरी शेतां बी बरी आहा ही सायडीन. क्लाउड्स बी बेस्ट आहे बरे सारखे. हे भात पळय ती लुंवतात दिसता. ती हिंगा पळय दिसता तुमकां. हे पळय ती लुंवतात थिंगा आसा ते भात. ते सायडीन पावस पडटालो. आमकां बेंगलोर मेवलो पावस बरोच सामको. लायटनींग बी जातालें. आतां सद्याक कांय ना. बरें पुरो वत हा, वेदर बरो आहा. हाय फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून. आमी न्हू पावली वेलिंगकनी. ओके, बरे भाशेन आतां जस्ट पावल्या स्टेशनाचेर. ओके, सो आतां आमी वयतात रूम बूक करतात बी आनी मागीर रुमान सो फ्रेश बी जाता मागीर आमी सांग वचपाचें. ओके, सो मागीर मेवता तुमकां.
तर हा जिथे थांबला पळय थिंगासर सो आतां आमी ऑटोन बसल्या आनी आतां ऑटोनसून आमी आमच्या रुमार वयतली आमी रूम बूक करपाक. सो